तूच आहेस तुझ्या जीवनाचा शिल्पकार ह्या मराठीतल्या उतराचो उल्लेख मुद्दाम करचो कसो दिसता। हो कोरगांव पेडणेचो दक्ष पोळजी। नशिबात दिव्यांगत्व बरयल्ल्या ह्या दक्षाची तोखणाय करची तितली थोडी। 10वीचे परीक्षेत 85% मेळोवन येस जोडून ताणे दिव्यांग मनशांची प्रगती आडोव शकना ते सिद्ध केला। हे सगळे 85 माझे स्कुलाची हेडमिस्ट्रेस मिनेजी खातीर तेंच्यांनी म्हाका खूब हेल्प केला। जेव्हा म्हाका गाडी नसली तेव्हा तिने आपण स्वताची ओन गाडी दिली, त्याच्या खातीर हांव तिचे खूब हेल्पफूल आहा। तशेंच माझी फॅमिली फूल म्हाका हेल्प करतात। काका, माझी भयण, माझे भाव सगळे पेरंट्स हांव तेंच्या सगळ्यांची हेल्पफूल आहा। तेंच्या खातीर हांव 82% घेवं शकला म्हणून हांव तेंचे आभार मानता। दक्षाच्या बापायचो दुयेसात पाय काडचो पडलो। आवयक ताचे सगळे करचे पडटा। सरकारान दक्षाक हार्ड वर्क करपा खातीर मदत करची, शिक्षणा खातीर वायफाय उपलब्ध करून दिवचो म्हणून त्याच्या आवयची मागणी। प्रॉब्लेम जाता तेका लागून तेका गाडी जाय अशा भुरग्याक कॉलेजीन व्हरपाक, तर आमकां सीएम सरान हेल्प करपाचो गाडयेक अशी माझी मागणी आहा। आनी तेजो काका सगळे करता। काकाचे पळोवन कितें तरी आमकां हेल्प करून जाय। मेन म्हणजे तिजे डॅडीक अचानक आतां तेजो पाय काडला, मातशें डायबिटीज प्रॉब्लेम जालो। आतां आमचे कडेन कितेंच ना, इनकम म्हणटा तो आमचे कडेन कितेंच ना। बरें म्हाजे चेडूं शिकलेले आहा 15वी, ते आतां एप्रेंटिसाक वयता, ते 2च म्हयने वयतले। मागीर आमी आतां घरात न्हू, आमचें आतां कशें जातलें। अशें कितें तरी सरान चिंतून ते ह्या भुरग्यांक इस्कॉलान हेल्प करपाचो। टिचर म्हणटा कितें तुमी कितें दितात अशें तुमी चलात म्हणटा कोणा कडेन, आनी ह्या भुरग्यांक गाडयेचो वेवस्था जावपाची म्हणून म्हाजी रिक्वेस्ट आहा। प्रुडंटा खातीर मकबूल माळगेमणी।